mai chiede tuje na wa canta tu ca sogloga ai za mi ma go bailea mai gal tuje besa uele cani sai bili ai stuja paia suri viswasan aliao a mi mai ai camci ani. Matevace shubh vartaman. दहा आंकवारी आपल्यो दिवल्यो घेवन नवऱ्याक येवकार दिवंक भायर सरल्यो. तांकां जालें तशें सोर्गीच्या राजान जातलें. तांच्या मदल्यो पांच पिसाट आनी पांच शाण्यो आसल्यो. पांच पिसाट आंकवारींनी दिवल्यो घेतले पूण आपणा बरोबर तेल घेतले ना. शाण्यांनी दिवल्या बरोबर आपल्या शिसल्यांनी तेलूय व्हेलें. नवऱ्याक उशीर जालो आनी त्यो सगल्यो झिमेवंक लागल्यो आनी न्हिदल्यो. पूण मोदयांनीर असो आवाज जालो, हो पोले नवरो, ताका स्वागत दिवंक भायर सरात. तेन्ना त्यो सगल्यो आंकवारी जाग्यो जाल्यो आनी आपल्यो दुवल्यो तयार करूंक लागल्यो. पिसाटांनी शाण्यांक म्हणलें, तुमचें इल्लें तेल आमकां दियात, आमच्यो दिवल्यो पालवतात. पूण शाण्यांनी अशी जाप दिली, तुमकां आनी आमकां तेल बिलकूल पावचें ना. विकतल्यांगेर वचात आनी तुमकां घेयात, हेंच अदीक बरें. त्यो तेल विकतें घेवंक वेतात म्हणसर नवरो पावलो. तयार आसल्यो त्यो आंकवारी ताचे बरोबर लग्न वसऱ्यांत भितर गेल्यो आनी दार बंद जालें. शेकीन दुसऱ्यो आंकवारी पावल्यो आनी म्हणूंक लागल्यो, सायबा सायबा आमकां दार उकोड. पूण ताणें जाप दिली, हांव तुमकां खरेपणी सांगतां, हांव तुमकां वळखो ना. म्हणटोच जागृत रावात, कित्याक दीस न्हय म्हूण घोडी तुमी नकलोत. देवाचें उतर हें.